मॅडम ह्या दिसांनी मिड डे मील आमी तो इशू तो गाजता अक्षय पात्रा म्हणून एक कितें तरी नवें हाडला तेजेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता? पळय अक्षय पात्रा म्हणून कोण हाडटा हें आमी आतां कांय ना म्हणल्यार 5-6 म्हयने जाले आयकून येयला की हो असो एक कोण तरी रांदपी येवपाचो आसा आनी तो कोणाचो मिनिस्टराचो सेंट्रलाचो मिनिस्टराचो जावय का मेवणो अशें कितें दिसता का तो कोण आसा ते आमचे रेल्वेचे हे बी करता ते तेंचो बी कोण सोयरो का म्हणून अडानी अंबानी हेंचो बी कोण सोयरो का म्हणून कित्याक हेका जेवण दिवपाक भुरग्यांचे मिड डे मील दिवपाक हेका फुडें काडला का ही जी बायलां जी मिड डे मिलाची जी इस्कॉलान 1.5-2 हजाराक भुरग्यांक जेवण दितात मिड डे मील दितात जे मदीं खावपाक त्या भुरग्यांक दितात तेतून त्या बायलांक त्रास करपाक का ती काम वेवस्थीत करिना इतली वर्सां जाली तांकां गव्हर्मेंट रिन्यूअल करता टायम टू टायम तांकां हे करता दितात 6 म्हयने तांकां पेमेंट मेळना तरी सुद्दां ती बायल कामां करता जाल्यार हेका हाडून मदींच एकट्याक कोणाक तरी उबो करतात आनी ताका दिवचो म्हणटा कित्याक ते आज्योचो बटवो ही बायलां दिनाका कितें तो दितलो अर्दे अदीक नाका जाल्यार कुसलेले घालतलो भुरग्यांक कितें तरी करतलो आनी मागीर ताका एक बेश्टे 2 म्हयन्यांक लागून सस्पेंड करून दवरतले आनी आपल्याक जाय तशें करून घेतले म्हाका एक सांगा हो अक्षय पात्रा येयलो तो कोण गोंयचो पात्रा म्हटल्यार आमच्या गोंयांत कोण ना हो आवटसायडर जी बायलां आज मिड डे मिलाची काय ना म्हटल्यार जी बायलां वावरता एक समज म्हाजेच कडेन सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन म्हाजे कडेन एका स्कुलाची आसा 1.5-2 हजार भुरगीं तेजे कडेन वयल्यान म्हाजे कडेन 8-9 बायलां हांव तांकां कामाकूय दवरलेले आहा हांवें मिशिनां हाडलेलीं आसा त्या बायलांनी चपाती करपाचें मिशीन आयदनां इतलीं हाडलेलीं आसा नाका जाल्ले सगळे तेंच्यांनी वेव्हार करून तेंच्यांनी एक बिजनेस ठाम केलो जर सरकाराक तेंच्यांनी बायलांनी बिजनेस स्टार्ट केला आनी ती गोंयची बायलां आसा हे जर सरकाराक खंय तरी खटकता जाल्यार डायरेक्ट तेंचे कडेन हप्तो तरी मागा मागा आज्जेचो बटवो दिया गो बाय म्हणून आमकां सरकार हालींच 2-1.5 म्हयन्या पयलीं आमचे चीफ मिनिस्टर आसा ते सांगताले बायलांक आमी उद्योग दितले बायलांक आमी हें करतले बायलांनी तें करपाचें अरे तुमची फक्त तोंडाची बातां आनी भीक मागून खाता कितें उलयतात हो चीफ मिनिस्टरांक सांग बायलांक आपूण उद्योग दिता जाल्यार हो दादलो खंयसून येयलो पात्रा खंयसून येयलो कोण हो पात्रा खंयसून येयलो अरे त्या हॉस्पिटलान तो कोण तरी गोंयचो कोण रांदतालो ताका भायरो केलो आनी च्या थंयसर 50 रुपया च्या हे दिशी च्या 50 रुपया दिता तो आनी मनशां पळोवन काम करता लोक ते कॅन्टिनान वयता तरी सुद्दां तो हप्तो पावयता कित्याक ताका आयदनां फ्री थंय ताका सबसिडी दिल्या थंय गोंयच्या लोकांक तुमी दिना म्हणजे तुमी येतात जिखून कोणाच्या कुसता तुमी खुसून येता आनी भलत्यांकूच तुमी दिता आतां हो पात्रा ताका सबसिडी दितले हांव कितें म्हणटा ज्या बायलां कडेन 1,500 आसा तुमकां जर आनीक बायलांक तिचे कडसून 500 काड आनीक कोणाक दी वाडय हो धंदो त्या बायलां मदीं आतां तेंच्यांनी इतलें मटेरियल घेतला ताका जबाबदार कोण तुमच्या भरोशार घेतले न्हू तेंच्यांनी तुमकां केन्ना कितें त्रास केला तेंच्यांनी टायमार तुमी पयशे दिवंक ना तुमी टायमार पयशे दिवंक ना जाल्यार सुद्दां ते तुमकां तुमचो वेवस्थीत इस्कॉलांनी पावयल्या खंय तरी कोणाक त्रास करपाक लागून एकदां कोण तरी पाल घालता पळय ती पाल बील घालून ती कितें नाटक करता कोर्टानसून ती बाय इज्जत बरी जाता ते बी आसा कितें म्हणून करूंक सोदता म्हाका कळना सरकाराचें सरकार कोणाचो गोंयकारांचो का बायलांचो नाजाल्यार हेंच्यांनी एक काम करपाचें हे आतां हांगासरले थंयसून इलेक्शनाक राव सांगता त्या पात्र्याच्या गांवांत वचून इलेक्शनाक राव न्हू अक्षय पात्रा आहा पळय पात्रा तेच्या गांवांत वचून इलेक्शनाक जिखोनूय येया न्हू आनी मागीर पळया न्हू ना गव्हर्मेंट कितें म्हणटा की एक हायजेनीक खंय तरी फूड भुरग्यांक मेळटली जाल्यार हे आमची बायलां आसा ती इतली वर्सां ह्या बायलांनी कितें फातर काडले भुरग्यांक दिले भुरगीं जगलीं ना भुरग्यांनी खाल्लें ना खावपाचें खाता भुरग्यांक जे मेनू टायम टू टायम चेंज केलो त्या प्रमाणे पाव नाका म्हटलें एग्री केलें चपाती दिल्यो ओके चपात्यांक मिशिनां हाडलीं टायम टू टायम ते दिले तुमकां फोव नाका म्हटलें तुमी उसळ जाय म्हटलें तेंय करून दिलें हायजेनीक म्हणलें कितें ते बालवाडीन तुमी पॅकेटां दिले लोकांनी कचऱ्यांनी उडयले हायजेनीक तुमचें लोकांनी गोरवां सुद्दां खायना जालीं मनशां खायना ते खायना गोरवां सुद्दां ते पॅकेट तेजोय आमी तुमकां प्रेसाक हाडून दाखयला पळय कसलें हायजेनीक दिता तुमी आनी तो पात्रात दितलो
जाल्यार ही जी बायलां आसा हांकां ट्रेनिंग तरी दिया. अरे गोंयच्या बायलांचो उद्धार करा. तुम्ही तोंडान भाशण करता, तांकां एक साडी दिता, 500 रुपया दिता, तांकां मिटिंगेक आपयता, त्या इस्कॉलाच्या भुरग्यांक घेवन तुम्ही मिटींग करता आनी भायल्या लोकांक लागून तुम्ही त्यांचो बिझनेस वाडटा. गोंय कोणाचें? बिझनेस कोणाचो वाडोवंक सोदता तुम्ही? आनी जी बायलां थंय बेकार पडटलीं तांकां कितें करता तुम्ही? एक बायलेक लागून तुम्ही 10 बायलां सुद्दां बेकार करतली. प्रत्येका कडेन बायलां 10-10, 12-12 बायलां आसा. 1,500 भुरग्यांचें काम करता. जाल्यार तुमी सांगूंक सोदता की परत विचार करपाची गरजच आसा. विचारूच करपाची गरज आसा. कितें आसा न्ही, जेवण तो बरो दितलो, हो बरो दितलो, इतलीं वर्सां तेंच्यांनी दिवंक ना. सगळ्यान वयलो हो पयलीं क्वेश्चन दिवंक ना. भुरगीं खंय बरी ना जाली. स्टार्टिंग मिस्टेक जाल्या तेंचे कडेन. स्टार्टिंग मिस्टेक जाल्या म्हणजे एक बरोबर इतले रांदप जाले तेन्नाच खरें म्हणून जाल्यार तांकां भायर मारूंक जाय आसली. बरोबर न्ही. आतां ती परफेक्ट जाल्या आनी तेंच्यांनी 10-10 बायलांक 12-12 बायलांक कामाक दवरल्या. तांकां पेमेंट दितात ती फुकट दवरूंक ना. आनी हो पात्रां येतलो, भायले लेबर हाडटलो, कुसलेले ते घालतात, रांदच्या कुडीन कितें तरी न्हेसतात, घाम वत्ता तेंचो आनी कितें वत्ता. तुमी इन्स्पेक्शन करा न्ही. पूर्ण ड्रग्साक धाडटात तुमी. पळया तेंचे किचन. हांवें 2-3 जाणांचें किचन पळयलां. कितले सुंदर आनी साफ सफाई सगळें व्यवस्थीत आसता. ते कितें तरी करा. नाजाल्यार हांव कितें म्हणटा, 1,500 जेचे कडेन आसा तेजी 500 काडा आनी खंयच्या बायलेक दिया. बायको तूं करा. खंय खटकता तुमकां? कोणाक जेवण बरोबर मेळूंक ना, कितें मेळोंक ना, सोमतीच ती पावून मारता. तांकां ऑर्डरी कितली आसतात रे. भायले लोक सुद्दां तेंचे कडेन ऑर्डरी करून घेता. इतलो तेंच्यांनी बिझनेस आतां बरो परफेक्ट केला. हांकां कितें आसा, हांकां खटकता कित्याक गव्हर्मेंटा? हांकां ती आज्जेचो बोटू आहा पळय तो मेळना म्हणून हांकां खटकता. तो पात्र टायम टू टायम हांकां पावयतलो, हाडटलो कसले कसले कुसलेले, हड्ड्यार मारतलो आनी भितूरल्या भितूर भुरग्याक रोग जातलो. ते मागीर हेल्थान थंयसर काडटले. कोणाक कळटा कितें खाल्लें आनी कितें भुरग्यांनी हें जालें म्हणून. मागीर हळू तांकां मार बसो नासतलो. कित्या वर्सून बसचो ना. म्हळ्यार खंय तरी फूड एंड ड्रग्सान आनी बसोन एक कमिटी काडून एवरी हितूर एक मनशाक घालून सर्वे करपाक दिवपाची गरज आसा हेंचे बायलां खातीर. सर्वे करतले हे फूड एंड ड्रग्सवाले करतात, वयतात पळोवपाक. कित्याक तांकां त्यो केस जाल्या कारणान ते लोक तशें ते पळयतात. ना अशें म्हणून न्ही. पण हें आतां हो अक्षय म्हणटा तो हो खंयचो कोण कितें. तुमी सरकार व्हडले गांवांत जेन्ना भाशण करूंक वयता, आमी बायलांक उद्योग दिलो, बायलांक उद्योग दिता, असल्यांनी बायलां फुडें सरतलीं, बायलांक बरें काम मेळटलें, बायलांनी फुडें सरपाक जाय, बायलांनी हो उद्योग करूंक जाय, हें जेन्ना सांगता खंय तरी खटकता की तुमचे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक. तुमी निव्वळ लोकांक फटयता ते रिपोर्टरांक आनी लोकांक पळय रिपोर्टरांक सांगपाक आनी लोकांक भायर लोकांक मिसगायड करता तुमी. हो अक्षय पात्र खरें म्हणून जाल्यार गरज ना येवपाची. डिमांड कितें आहा तुमचो डिमांड कितें? आमकां खरें म्हणून जाल्यार गोंयांत हे भायल्या लोकांक हाडून रांदूंक बिनूंक वाडटा, हांकां हें करता, हें आमकां अजिबात मानना. ती बायलां आज इतलीं वर्सां पासून उद्योग करता, तांकां तेंचेर सुदारणा जाय, तांकां ट्रेनिंग दिया. हें रांदप अशें आसूंक जाय, हें रांदप तशें जाय. आतां कितलीं वर्सां जालीं ते लोक करतात. सगळे जेवणाचे क्वॉलिटी बिलिटी बरी जावंक जाय. ते सगळें तुमकां आतां दिसता कोणा कडेन 1,500 कोणा कडेन 200 असं तांकां कमी करून आनीक भुरगीं बायलांक वाडया न्हू. सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांक आनी वाडया. कोण कोण बरी तशें करा. ह्या बायलांक हाडून हड्ड्यार मारता आनी तुमी कितें करूंक सोदता? सरकार आपलें कितें दाखोवंक सोदता? म्हणजे आमी वी आर फ्रॉम आउटसायडर. पयले भायले लोक येवन उतरा पावलाक आतां खून जावपाक लागले. उतरा पावला तुका जाणा फुडें एका वेळार आमच्या गोंयांत मोटरसायकलीचेर बसून बिंदास भोंवतालीं. फुडें आमकां घरांतसून भायर भोंवपाक सुद्दां आमकां हें आसचें ना. इतले ह्या लोकांक आमी भायल्या लोकांक हांगा इंटरफेर केला आनी सगळे पाड घालून घेतला. असले हे सरकारचे कारस्थान. बरोबर.